हरमला हांगासर आमचोच भाव अमर बांदेकर हाचो खून जालो, पुणून हरमलकार आमचे गोंयकार जागे जाले ना. ज्या शेकाच्या कामगारांनी अमर बांदेकर हाचो खून केलो ते कामगार भायले, पुणून तो शेक गोंयकाराचो जो इल्लिगली तांणी सबलेट केल्लो. टुरिजम डिपार्टमेंटान ऑर्डर काढली की ताच्या कडल्यान 25 लाख फायन आणि तो शेक 7 दिसां भितर मोडून उडयतले म्हणून. 7 दीस जावन गेले. त्या मनशान 25 लाख भरले काय, तो शेक मोडून उडयलो काय हाची कांयच अजून जाप ना. पयर सांगोळडा हांगासर अशाच एका गोंयकाराचेर 2 नाशिकच्या भुरग्यांनी हल्लो केलो, अटॅक केलो, भर रस्त्यार आडोवन ताका मारलो. तो गोंयकार, पुणून कोणूच गोंयकार ताच्या मदतीक धांवन वचोंक ना. मदतीक धांवन गेल्ले, पुणून त्या दोगांयकू घट धरून पुलिसाच्या हवाली करपाची कापाजदाद गोंयकारांनी दाखोवंक ना. आतां 2 गजाली. एक म्हटल्यार हरमलचो शेक जो गोंयकारानूच गोंया भायल्या मनशाक इल्लिगली दिल्लो आनी तांणी गोंयकाराकूच, ताच्या कामगारांनी गोंयकाराकूच मारलो. सांगोळडा हांगासर ज्या टुरिस्टांनी आमच्या गोंयकाराचेर हल्लो केलो तांकां रेंट बायक दिवपी आमचो गोंयकारूच आसतलो. हाचो अर्थ आमचेच गोंयकार अशा तरेन ह्या भायल्या लोकांक टुरिजम बिझनसाच्या निमतान ह्यो सगळ्यो गजाली दितात आनी तेच लोक हांगासर येवन आमच्याच गोंयकारांक बडयतात. म्हाका दिसता हे सगळे प्रकार आनी ह्यो सगळ्यो घडणुको ज्यो घडटात ताचेर आमी खोलायेन विचार करचो पडटलो. आमी खंयच्या दिशेन फुडें वचपाक लागला. आमचें गोंय हें ल्हान आनी ह्या ल्हान गोंयांतले आमी गोंयकार जर अशा तरेन ह्या भायल्या लोकांच्या दादागिरी मुखार जर आतांच हात तेकोवपाक लागले जाल्यार आमचें अस्तित्व उरपाक कठीण. गोंयकारांनो, विचार करा.